2 जून 2020 मुखेल फोड सोमराजाचे ते सोमराजाक दियात आनी देवाचे ते देवाक दियात। नियाळाक आदार। जोसफ एक व्हड धोंदेकार, आपल्या धोंद्या वरवीं जायतो फायदो तो करतालो। इगोर्जेच्या वावराक आनी दुर्बळांक आदार करतालो, पूण इनकम टॅक्स फारीक करपाक पडटा म्हूण आपलो हिशोब सारको दिन आसलो। सरकारी अधिकाऱ्यांक लॉन्च दिवन आपले वांकडेपण लिपयतालो। ह्या वरवीं भरपूर दुडू तो कमयतालो। जेजूच्या काळार रोमी सरकाराक दोंड फारीक करूंक जाय आसलो, पूण हो दोंड जुदेवाच्या कायद्या प्रमाणे फक्त पोरक्या मनशांनी फारीक करूंक जाय आसलो। पूण रोमी सरकार हो दोंड सगळ्या कडचो घेतालो। जेन्ना आपणाक कोसाक लावूंक आयलोल्याचें मन जेजू वळखून घेता, तेन्ना तो तांकां 3 शिकवण्यो दिता। पयले सुवातेर दोंड फारीक करपाचो कायदो सगळ्यांनी पाळूंक गरज। दुसरे सुवातेर जर हो कायदो अनितीचो आनी सारको ना, तेन्ना जुदेव लोकान ह्या रोमी कायद्याचेर निशेध मारून हो कायदो सारको करून पाळपाची गरज आसली। तिसरे सुवातेर न्हय फकत सरकाराकूच दोंड फारीक करचो कायदो, पूण देवाच्या वावराकूय मजत करूंक गरज आसली। हे अनितीचे आनी भ्रश्टाचाराचे कायदे मोडी नासतना पूण ताचेर सांगाता रावून खोल निशेध मारून आनी ते बदलून घेवंक सगळ्या नागरिकांक हक्क आसा। ह्या खातीर समाजीक जागृताय एकामेकाक दिवंक, वावरूंक आनी स्वतान जियेवंक गरजेचें। म्हजो थाराव देशाचे कायदे पाळूंक आनी समाजीक हुस्क्यान भरूंक हांव वावुरतलीं।